ज्यांनी हे सालादारशाहींतल्यान गोंय स्वतंत्र केलें तांकां मनपसून म्हजो नमस्कार. ज्यांनी लोकांनी 1961 स्वतंत्र जाले नंतर गोंयाक उदरगत करपा खातीर, शिक्षणाची उदरगत करपा खातीर हातभार लायलो, तांकांय हांव मनपसून नमस्कार करता. आणि आज स्पेशली आज आमी हांगा जमल्या की भाऊसाहेब बांदोडकार म्हणजे मोगो पक्षान जे शिक्षण क्षेत्रांत सबंद गोंयाक परिवर्तन केल्लें ताजो बट्ट्याबोळ आज ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान केल्लो आसा. भाऊसाहेब बांदोडकारान गरिबांतलो गरीब भुरगो कसो शिकचो आनी वयर सरचो ह्या खातीर प्रत्येक गांवांत प्राथमीक शाळा निर्माण केल्यो, सेकंडरी शाळा निर्माण केल्यो, हायस्कुलां निर्माण केली आणि त्या नंतर आज ज्यो दोन्ही डिस्ट्रिक्ट आसा तेन्ना त्यो डिस्ट्रिक्ट नाशिल्ल्यो पण प्रत्येक डिस्ट्रिक्टाक म्हणजे आतांच्या कॉलेजी निर्माण केली. इतलेंच न्हय, जर पयलें गोवा इंजिनियरींग कॉलेज जें आसा तें 1963 भाऊसाहेब बांदोडकारान चालू केलें आणि त्यानंतर 1972 ते फर्मागुडी ह्या वाठारांत जाल्लें. इतलें विजन ह्या मनशाचें आशिल्लें आनी मोगो पक्षाचें आशिल्लें आणि त्या शिक्षण क्षेत्रांत आज भारतीय जनता पक्षान बट्ट्याबोळ करून उडयला हें सामकें नक्कीच. हांव म्हजें उलयना, हांव तुमचें उलयतां, पत्रकारांचें उलयतां, मिडियाचें उलयतां, जे फाटल्या काही दिसांत प्रत्येक वर्तमानपत्रार प्रत्येक चॅनलाचेर आमकां दिसून येता ते भुरगे रानां वनां दोंगरार झाडार चडून अभ्यास करता. हें कित्याक जालें? हें कोणी केलें? हें केलें ह्या सरकारान. कारण सरकारान जे ऑनलायन एज्युकेशना आमकां जे एश्युरन्स दिल्लें हावजात केले 1.5 वर्सां पयलीं ते पाळ्ळें ना. आनी त्या खातीर कोविडाक लागून जेन्ना ऑनलायन क्लासीस सरकारान चालू केल्यो तेन्ना कितलेशेच भुरगे आज निराधार जाल्ले आसा शिक्षणा खातीर. आणि हाजे सगळी जबाबदारी भारतीय जनता पक्ष, मुख्यमंत्री एज अ एज्युकेशन मिनिस्टर आणि जे सरकारांत मंत्री आसा आनी बाकीचे आसा तांचेर आसा. कारण जे एश्युरन्स हांवें स्वता विधानसभेत मुख्यमंत्र्या कडच्यान घेतिल्लें की ऑनलायन एज्युकेशन आमी चालू करतले, ते गांवांत कनेक्टिविटी चालू जातली. त्यानंतर जे स्मार्टफोन आसा गरीब भुरग्यांक ते आमी प्रोवायड करतले, योग्य प्रशिक्षण शिक्षकांक दितले आणि योग्य प्रशिक्षण दिले नंतर प्रत्येकाक क्लासांत कशें हें करप हेंय तांकां सांगतले. पूण आज तें कांय ना आनी भुरगे वण फिरता, आवय बापायक सांगता की आमी झाडां मळां वचून आमी अभ्यास करतले म्हणून. आणि त्या प्रमाणे आज ते दोंगरार झाडाचेर त्यानंतर रानांत अशें वचून ज्या कडेन कनेक्टिविटी मेळटा अशी परिस्थिती आज ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर ह्या सरकारान हाडिल्ली आसा. हांव सरकाराक शिटकावणी दितां की एक म्हणजे हें ऑनलायन एज्युकेशन तांणी सगळ्यो सुखसोयी तयार करे पर्यंत स्टॉप करचे, ना जाल्यार कितें तरी वेगळो विशय हातांत घेवन घरा शिक्षण भुरग्यांक, गरीब भुरग्यांक आज कितलेशेच तालुके आसा त्या तालुक्यांनी कनेक्टिविटी ना. आज कितलेशेच तालुका आसा ज्या तालुक्यांत भुरगे टायमार पावूंक शकना. आनी त्या खातीर आज सकाळीं फुडें आमच्या कमिटीच्या माध्यमांतल्यान एक पत्र मुख्यमंत्र्याक आमी दिलें आनी त्या पत्रांत आमच्यो मागण्यो आसा, ज्यो मागण्यो आज आमी हांगा ह्या जे सगळे बोर्ड आसा त्या बोर्डाचेर दिल्ले आसा. पयली मागणी आसा आमची ऑनलायन एज्युकेशन स्टॉप कर जो पर्यंत काही गोष्टी तुम्ही गोंयांत करना. नंबर 1 की प्रॉपर कनेक्टिविटी गांवांत रुरल विलेजीस पावपाक जाय. आज आमकां अशें दिसून येता खंयच कनेक्टिविटी सारकी ना, इन्क्लुडींग शहरां. आज जर आमी पणजे खंयी जर कुशीन गेले आसत आमकां कनेक्टिविटी मेळना, आमकां रिसेप्शन मेळना. फोन आयडिया आसूं, जियो आसूं किंवा इतर एअरटेल आसूं, आज तें सारकें मेळना. दुसरी गजाल आमी मागल्या ती प्रत्येक निडी आनी गरीब भुरग्याक स्मार्टफोन फुकट दिवचो. कारण
आज स्मार्टफोन 10,000चे घेवपाक पालकां कडेन पयशे ना. कोविड-19 पालक काबार जाल्लो आसा. पालकांक आज धंदो बुडला. पालकांचो आज नोकऱ्यो गेल्या. जे कोण भुरग्याक पोसता मागीर ते गार्डियन आसूं किंवा पालक आनी आवय आसूं तांचे कडेन आज भुरग्यांक शिक्षण दिवपा खातीर यथायोग्य जो निधी जाय तो तांचे कडेन ना. आनी अशा परिस्थितींत हे लोक स्मार्टफोन खंयच्यान घेतले हे सरकारान विचार करपाक जाय. तिसरी म्हत्वाची जी जबाबदारी आसा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट की जो भुरगो हे शिकता आनी जी टिचर ताका शिकयता तिका सुद्दां हें शिक्षण कशें शिकोवप हें कळना. तांकां योग्य प्रशिक्षण दिवपाक जाय. जो पर्यंत हें योग्य प्रशिक्षण तांकां दिना तो पर्यंत भुरगो आनी टिचर कितें शिकयता तें भुरग्याक कळचें ना आनी भुरगो कितें शिकता तें आवय बापायक कळचें ना. आज अशी परिस्थिती शिक्षण ह्यातून जाल्ली आसा. ते मागीर हांव फक्त प्रायमरी सेक्शन किंवा सेकंडरी सेक्शन किंवा हायस्कूल लेवल उलयना. हीच परिस्थिती 11th आनी 12th आसा. हीच परिस्थिती हायर एज्युकेशनाची आसा आनी हीच परिस्थिती इंजिनियरींग कॉलेज पॉलिटेक्नीक तांची आसा. हाजे वयल्यान एक सिद्ध दिसा हे सरकार शिक्षणा बाबतींत टोटली फेल्युअर इन गोवा. टोटली म्हणजे कांयच म्हणजे नीतिमत्ताच उरली ना ह्या सरकाराक शिक्षणा विशीं अशी हांव शिटकावणी सरकारा कडेन दितां. आज आमकां सगळ्यांत म्हत्वाची जी गोश्ट आसा तें योग्य शिक्षण प्रत्येक गरीब भुरग्याक जर ते शहरांतल्या भुरग्यांक मेळटा जाल्यार तेंच शिक्षण योग्य प्रमाणे रुरल विलेजीस ज्यो आसा गोंयच्यो ज्यो निडी भुरगे आसा तांकांय मेळपाक जाय आनी ती जबाबदारी सरकाराची आसा. जशें भाऊसाहेब पानवडकरान 1963 संबंद गांवांत प्राथमीक शाळा केल्यो, विद्यालयां केलीं, स्कुलां केलीं तशी जबाबदारी सरकारान घेवपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीरूच हांव सदांच म्हणटा की मोगो पक्षान केल्लें काम कंपेर करा आनी आतां हें सरकार जे हावूक प्रमाणे आमदार खरेदी करता तें काम करता तें कंपेर करा. त्या नंतरूच आज मुखार वता आसतना ही नोंद घेवन मुखार वता. आज सकाळीं फुडें आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमचो जनरल सेक्रेटरी बाब म्हार्दोळकार आनी ताचे बरोबर जनरल सेक्रेटरी बाब म्हार्दोळकार आनी ताचे बरोबर 2 एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर वचून मुख्यमंत्र्याक दिले. चीफ सेक्रेटरीक आमी मेमोरंडम दिला. त्यानंतर सेक्रेटरी एज्युकेशना मेमोरंडम दिला आनी आज आमी परत डायरेक्टर एज्युकेशन हायर एज्युकेशन डायरेक्टर तांकां मेमोरंडम दिला की हें जें तुमी करता तें बरोबर न्हय. हें जें तुमी करता तें बरोबर न्हय आनी आतां आमी आयच्यान प्रत्येक कलेक्टराक कारण जबाबदारी जशी ती मुख्यमंत्र्याचेर आसा तशी ती कलेक्टर आनी ऑफिसरांचेर आसा आनी प्रत्येक कलेक्टराक आज आमी हे सगळें दिलें गेलें वतलें. आतां आमी हांगच्यान चलत आमकां कोड ऑफ कंडक्ट लायला तांणी सबंद कर्फ्यूत 4 जाणां वयर रावचेले. 4 जाण आमी 2-2 मिटर दवरून हे बोर्ड घेवन आमी पयलीं कलेक्टर नॉर्था वतले, सांजे 2:30 आमी कलेक्टर सावथ वतले आनी त्या नंतर फाल्यांच्यान आमी प्रत्येक डेप्टी कलेक्टर इनचार्ज ऑफ तालुका आसा त्या तालुक्यात हो मेमोरंडम दितले आनी जो पर्यंत हे लोक हे सगळें सारकें करना तो पर्यंत आमचें हें आंदोलन निशेध आंदोलन आमी स्पश्ट म्हटलां हें निशेध आंदोलन आसा. हें आंदोलन अशेंच म्हणजे कांय दिवसां करनासतना चालू करतले. ज्या कोणा पालकांक शिक्षकांक आमचे बरोबर येवपाक जाय तांणी अवश्य आमचे बरोबर येवचें. आज सांजे परत 2:30 आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन आसतले. फाल्यां 10 वरांचेर आमी फोंडें आसतले. 12 वरांचेर आमी धारबांदोडे आसतले आनी त्या नंतर प्रत्येक जशें म्हापशें वतले, बिचोलेक वतले, वाळपय वतले, काणकोण वतले, केपें वतले, सांग्यार वतले, मार्मागोवा वतले आनी आमी प्रत्येक गांवांत रुरल एरियेंत हें कशें जायना हें पळयतले. आनी येदा कदाचीत तांणी जर 10 दिसांत हें कांयच करूं ना जाल्यार येता त्या
एसेंब्लीच्या पयलीं 27 तारखे आमची एसेंब्ली आसा ताजे पयलीं एक दीस आमी निशेध म्हणून हांगा जवळ जवळ 100 अलॉंग वीथ पालक हांगा आसतले. ह्याच ग्रावंडार आमी येता त्या 27 तारखे पयलीं ती डेट आमी तुमकां दितले. त्या नंतर हें आमी सगळे पर्यंत पावयतले. त्या नंतर जे एश्युरन्स हांव हो प्रश्न येता त्या विधानसभेत परत मांडटलो आनी येता त्या विधानसभेत कॉलिंग अटेन्शन हो प्रश्न मांडटलो, तांकां घेवपाक लागतलो आनी तांणी जर घेवना जाल्यार हांव थंयच त्या दिसा सकयल वचून व्हॅलींत बसतलो. तेंय तुमकां सांगता, त्या दिसा हांव व्हॅलींत बसतलो. हांव हें हांगा क्लियर करता कारण तांणी हें व्हेरी इम्पॉर्टंट, हें भुरग्यांचें लायफ आनी भुरग्याच्या लायफा कडेन जे कोण खेळटा ताका आमी उबी रावचें ना. आनी त्या खातीरूच येता त्या विधानसभेत म्हजो जर हो प्रश्न घेवना कॉलिंग अटेन्शन घालून जाल्यार हांव स्वता त्या व्हॅलींत वचून बसतलो. हेंय आतांच हांव डिक्लेअर करता. तिसरी गोश्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट, येता कदाचित जे एश्युरन्स आमकां विधानसभेत मेळटा ते जर फुडल्या 5-8 दिसांत फोलोव जायना जाल्यार हांगा आमी लाक्षणीक एका दिसाचे कमिटी सगळी आमची अलॉंग वीथ जे कोण पेरंट्स येता जांकां कोणा हेचो त्रास जाता, ज्यांचे भुरगे तातूंत पत्रकाराची भुरगीं आसतलीं, मेडिकल हेची आसतलीं, स्वातंत्र्य सैनिकाची नात्रां आसतलीं, कोण ना कोण तरी आसतले जे खरे गरीब लोक आसा तांचे भुरगीं ह्या हातूंत जी इनवॉल्व आसा तांचे पालक जर आमचे बरोबर येता आनी आमचे कडेन नांवां दिवची. त्या दिसा आमी हांगा एक दीस लाक्षणीक उपोशण जे करतले त्या दिसा आमी हांगा बसतले. हांव गव्हर्मेंटाक शिटकावणी दिता, मुख्यमंत्र्याक एज ए एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून शिटकावणी दिता आनी भारतीय जनता पक्षाक शिटकावणी दिता. हें जें तुमी कितें चलयलां तें बरोबर न्हय. आज 18 पयलीं वॅक्सिनेशन चालू जालें. आजून पसून प्रत्येक कॉलेजीत जे प्रिंसिपल आसा, प्रत्येक कॉलेजीत जे मॅनेजमेंट आसा तांचे कडेन हेणी पत्रव्यवहार केलो ना. आज जर 18 वर्सां पयले सगळे कॉलेजीत तुमकां खबर आसा अप टू 12th 7.5-17 वर्सांचेर कंप्लीट जाता. 18 वर्सां वयल्यान भुरगो कॉलेजीक वता. ह्या भुरग्यांक लसीकरण करपाक इतलें सोंपें आसा की तांणी प्रत्येक कॉलेजींत प्रत्येक प्रिंसिपलान आनी मॅनेजमेंटाक कोटा दिवचो आनी तांचे कडच्यान हें करून घेवचें. येता त्या सप्टेंबराक सगळीं कॉलेजां ओपन जाता. तांकां इतलें लक्ष येना आज जे चीफ सेक्रेटरी आसा किंवा सेक्रेटरी हेल्थ आसा किंवा सेक्रेटरी एज्युकेशन आसा की हें शिक्षण जो पट्ट्याबोळ चल्ला तो कंप्लीट पट्ट्याबोळ थांबोवचो कसो काय म्हणून कोण विचार करना. हांव शिटकावणी दिता सरकाराक येता त्या आठवड्यात तांणी सगळे कॉलेजीच्या प्रिंसिपलां आनी मॅनेजमेंटाक मेळचें आनी सगळे भुरग्यांक लसीकरण करपाक कंपल्सरी करचें आनी येता त्या सप्टेंबराच्यान सगळीं कॉलेजां ओपन करचीं. कितें जाता तें पळया. कांयच करनासतना तुमी हे कशी डिसिजनां घेता कित्याक? आज ह्यो गोश्टी तुमकां जे आसा परीक्षा तुमी घेवना. आमी एक वेळ मानता परीक्षा घेवना म्हणून, पूण जर हे लसीकरण करून परीक्षा घेवंक शकता जाल्यार तुमी लसीकरण अजून बसून कित्याक करना? 18 वर्सां वयले भुरग्यांचें लसीकरण प्रत्येक कॉलेजींत जर केलें आसात, जे कॉलेज भुरगे वता तांकां एग्जामी घेवंक शकता आनी तांचे कॉलेजूय चालू करपाक शकता. ही नोंद सरकारान घेवची असो म्हजो तांकां रिक्वेस्ट. त्याच बरोबर सबंद गोंयांत जर निडी भुरगो आसा, आज भुरग्या कडेन अशी परिस्थिती आसा. काल म्हाका हांव एका शाळेंत गेल्लो, लसीकरण कॅम्प आशिल्लो. त्या लसीकरण कॅम्पाक हांव एका शाळेंत गेल्लो आनी तांणी सांगलें की आमची भुरग्यांक जर्नल घेवपाक पयशे ना. बरोबर, कशें जर्नल? कोविडाक लागून 2 वर्सां सगळे बेकार आसा. 2 वर्सां जर भुरगे त्या आवय बापायक कांयच ना, तांचे कडेन 4 आणे ना जाल्यार तांणी कितें करपाचें? हाजो विचार सरकारान करपाची आवश्यकता आसा. त्या खातीर आजचो दिसा आमी हें आंदोलन, आमचें निशेध आंदोलन मगो पक्षाचें आज पसून आमी चालू करता आनी आमचे सगळे जे एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर आसा, जे आमचे जे मतदारसंघांत आमी काही उमेदवार फिक्स करपाक सोदता, अजून पसून आमी तें डिसिजन घेवना. ते आमचे बरोबर आसतले. त्या नंतर बाकीचे जे कार्यकर्ते आसतले ते कोण कोण येतले सगळ्यांक घेवन आमी जी शिस्तायी, जी कर्फ्यू प्रमाणे जें कितें मांडलां तें पाळपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ते सगळे करून आमकां एकूच उच्चाटन करपाक जाय गोंयचें, जें शिक्षण क्षेत्रांत ज्यो गोश्टी सरकारान केल्या
ते नेस्तनाबूत करपाक जाय. कारण सरकार जें कितें करता आज ते गरीब भुरगो शिकूंक शकना. गरीब आनी निडी भुरग्याक हातभार लावप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा. आनी त्या खातीर मोगो पक्ष जशें 1963 भुरग्यां खातीर काम केल्लें तशें काम येता त्या विकासान चालू करता. सर तुम्ही सांगले की गव्हर्मेंट कनेक्टिविटी फेल जाली. हां कनेक्टिविटी दिवंक जायना गव्हर्मेंटाक जर ना म्हणजे काबार जावं लागता हितून लोकांचोय जबाबदारी ना. लोक टावर्स घालूंक दिना. पयलीं म्हणजे तुम्ही तांकां काय हें घेयना. 140 टॉवर जे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटान सँक्शन केल्या म्हटले ते गव्हर्मेंटान कित्याक घालूना. गव्हर्मेंटाच्या जागेक घालपाक पब्लीक कित्याक आडयता हो म्हजो प्रश्न. हांवें घाले 124 टॉवर. हांव जेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना हांवें 124 टॉवर घाल्या. आय एम प्राऊड टू से. आनी 19,000 रुपया गव्हर्मेंटा येता म्हयन्याक भाडें. ते 5,000 केलां गव्हर्मेंटान. तो वेगळो विशय, ताचेर म्हाका उलोवपाचें ना. तुमी 5,000 करा किंवा पयशे घेवना. तुमच्यांनी जर खरेंच एज्युकेशन आनी गव्हर्मेंट जर खंयी ओपोज करता लोक जाल्यार सायकलीचेर टॉवर 3 टायर सायकल जी आसता ताजेर टॉवर उबो करून कंपनी दिता. हें गव्हर्मेंटाक खबर ना. गव्हर्मेंटान ह्यो सोयी आनी करपा न्हय. कालची गोश्ट सांग्या वयली. कालची गोश्ट खुद्द मुख्यमंत्र्याच्या सुर्ला ह्या वाठारांतली. मुख्यमंत्री ज्या सांखळेचो आमदार आसा त्या सांखळेंत सुर्लो पडटा. ह्या सुर्लांतल्या भुरगे रस्त्यार बसून काल शिक्षण करताले. कालचो तुमचो न्यूजपेपरार फोटो आसा. हें कित्याक जावपाक जाय. सायकलीचेर टॉवर काडून कनेक्टिविटी दिवं येता. तेंय जायना. लोक एकांतले जर टॉवरा उबो करता सायकलीचो टॉवर करा थंय आनी बसया 3 टायर सायकलीचेर उबी करून टॉवर करून येता. जाय तेन्ना जाय थंय घालूं येता. पूण तें गव्हर्मेंटाक करपाक नाका. कारण गव्हर्मेंटा कडेन अकॉर्डिंग म्हणटा गव्हर्मेंट आमी येदी व्हडली टेंडरां काडटले. पूण हांव तुका परत सांगता गव्हर्मेंटा कडेन पयशेच ना म्हणून गव्हर्मेंट करता. आनी सांगचें आमचे कडेन पयशे आसा. आनी हें सगळें करता आसतना आज हो निशेध मोर्चा आसला तो गरीब भुरग्यां खातीर आसा. गांवांतल्या भुरग्यां खातीर आसा आनी शहरांतल्या गरीब भुरग्यां खातीर आसा. शहरांत जे लोकांक इंटर कनेक्टिविटी. दुसरी गोश्ट इंटरनेट सेवा घेया म्हणटा तुमी. इंटरनेट सेवा घेवपाक तांचे कडेन पयशे आसपाक जाय. गरीब भुरग्या कडेन पुस्तक घेवपाक चोपडी घेवपाक पयशे नासता. त्या भुरग्याक तुमी इंटरनेट सेवा घे म्हणटा आनी ती बी विकती. हाव इट इज पॉसिबल. मातसो विचार करपाक जाय शिक्षण घेता ह्या लोकांनी. आनी त्या खातीरच आमी आज हांगा आयिल्ले आसा. आनी हें आंदोलन कोणा एका मनशा खातीर न्हय. गरीब जनता जी आसा गोंयचे जे रुरल विलेजीस आसा तातूंत मागीर श्रीमंतय लोक आसा आनी गरीबूय लोक आसा जांकां कनेक्टिविटी मेळना. जांचे कडेन स्मार्टफोन ना. जांकां टिचर कॅरियर करपाक तांकां कळना तांचे खातीर आसा. हें आंदोलन आमचें अशेंच चालू उरतलें. प्रत्येक तालुक्यान आमी हें घेवन वतले. सर ही बरी गजाल आसा. तुमी भुरग्यां खातीर आयज रस्त्यार येतले म्हणून प्रोटेस्ट करतले. पूण आतां लास्ट 1 वर्स जालें भुरगे हेका प्रॉब्लेम जाता इंटरनेट कनेक्टिविटी खातीर. तेज्या खातीर तुमी 1 वर्स कित्याक घेवना. 1 वर्स इलेक्शन लागीं पावलें म्हणून मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगिल्लें विधानसभेंत की जो पर्यंत सगळे कडेन प्रॉपर कनेक्टिविटी आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जायना तो पर्यंत आपूण ऑनलायन एज्युकेशन किंवा वर्च्युअल एज्युकेशन करचो ना म्हणून ताचें नोंद नाका सभागृहांत. हांव तुमकां विचारतां हें तुमी जाणा काय कितें. दुसरी गजाल ताणें आमकां सांगिल्लें जो पर्यंत आपूण हें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करना तो पर्यंत ऑनलायन एज्युकेशन जावचें ना. हांव अंदू 15 दिसां पयलीं हें सर्कुलर आयलें. हें सर्कुलर कितें आयलां तुमी पळयलां. हें सर्कुलर नर्मदा कुंजरवा आसा. ह्या सर्कुलरांत सुद्दां ह्यो गोश्टी आसपाक जाय त्यो सारक्याच ना. टिचरा विशीं कांय ना. मदींच म्हणटा सगळें आमी भुरग्यांक पावयतले म्हणटा. कशें पावयतले. कितें करतले. वेदर टिचर आर रेडी टू गो टू देअर हावजीस. अशें म्हटलां की खंयचें ऑनलायन एज्युकेशन जेन्ना आमी टिचरां धाडटले आर टिचर रेडी टू गो टू द हावजीस. दीस इज माय क्वेश्चन. दॅट इज वॉट दे हॅव टू आन्सर मी. कितें. आनी हें आन्सर इलेक्शना लागून आमी करूना. इलेक्शन ही येतली वतली की आमकां पडलेली ना. मोगो पक्ष हो ह्या मातयेंतलो पक्ष आसा. प्रत्येकाच्या हृदयांत हो पक्ष आसा. आनी 17 वर्सां जें राज्य केलां मोगो पक्षान तें प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. आनी त्या खातीर मोगो पक्षाक असले प्रश्न पडिल्ले ना. घाऊक पद्दतीन जे आमदार विकत घेतात तांकां हे प्रश्न जाता. घाऊक पद्दतीन आयाराम गयारामा भितर घेता तांकां हे प्रश्न आसा. मोगो पक्षाक तो प्रश्न
विधानसभेन जे उलयतात एक सिरियस बिजनेस व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुमकां एश्युरन्स दिले असं Assurance तुमचें दिले. म्हणणें आसा. तुम्ही म्हणटा की तुमी कॉलिंग अटेन्शन घालतले विशय बरोबर. काडटले आणि जर आश्वासन दिवं ना जाल्यार ते आंदोलन करतले. आंदोलन करता. विधानसभेची एश्युरन्स कमिटी असता हय. ताचे कडेन तुमी दाद मागतले. हांव सांगता तुमकां सांगपाक म्हाका खूब वायट दिसता. एश्युरन्स कमिटीच्यो 2 सुद्दां मिटिंगो फाटल्या जावं ना. हाची जबाबदारी आमचेर ना, पक्षाचेर ना. हाची जबाबदारी येता ती मुख्यमंत्र्याचेर आनी स्पिकराचेर. एश्युरन्स कमिटी कित्याक बसूना हे स्पिकराक विचारा. एश्युरन्स कमिटीन हें कित्याक करूना केन्ना लास्ट बसली म्हाका खबर ना. हांव ना. पण ह्या असेंब्लीक एकदा तरी ना जालें ना इतकाय ना म्हाज्या म्हायती प्रमाणे त्यांनी तुमकां कमिटीचे मेंबर तरी खबर आसा. म्हाका असोच हांवें नकळो तुमी जे प्रश्न विचारता ते तुका आन्सर जाय जाल्यार हांव शिकता आनी तुजे म्हणे जी म्हाका एश्युरन्स कमिटी हांवें पळोवप न्हय. एश्युरन्स कमिटी दिता ते गव्हर्मेंटाचो चीफ सेक्रेटरी आसता ताणें पळोवप आसता किंवा कन्सर्न सेक्रेटरी तो आमदार किंवा हाणें पळोवपाचें. तुमकांय खबर न्ही कोणाक जी ॲज अ यूथ लिडर तुम्ही ह्या इशू कडेन कशें पळयता? पळय साहेबान सांगलां तशें आमकां खरेंच कनेक्टिविटी ही खरीच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी कितलेशेच आमकां कंप्लेंट्स येतात. एवरी डे ऑफिसान सांगतात काही भुरग्यां स्मार्टफोन्स न्हू आनी थोड्या विलेजींनी कनेक्टिविटी ना. सो हो मेजर प्रॉब्लम जाला. सो एज्युकेशन वायज ऑनलायन एज्युकेशन करतले जाल्यार हे नेसेसिटी ही गरज आहा ती गव्हर्मेंटान इमिजिएटली करपाची. सुदीन बाब, आयज तुमकां उशीर जालो कारण रस्ते सारके नासले, तुमी ट्राफिकान जाम जावन उरले. फॉर्मर PWD मिनिस्टर म्हणून तुम्ही ह्या इशू कडेन कशें पळयता? कारण जेन्ना तुमी स्वता आयज येता तेन्ना पब्लीक तुमचो वर्क्स डिपार्टमेंट जेन्ना म्हजे कडेन आशिल्लें तेन्ना हांवें कन्सल्टंट अपॉयंट करूना. आज गव्हर्मेंट कामां हाडपाक कन्सल्टंट अपॉयंट करता आनी ह्या कन्सल्टंट अपॉयंट करपाक ते फी कितले दिता? 2%. बरोबर. मिनिमम फी मिनिमम इज 2%. एपो कितले आसतले? हांवें आतां 15,000 कोटीचे जर वर्क हाडलें 2%चे पयशे कितले जाले? 300 कोटी. हे विचारा तांकां. 300 कोटी हे कन्सल्टंटाच्या पॉकेटां वतले. बरें कन्सल्टंट जे हिशोब दिता पळय ते तुजे प्रश्नाचेर येता. कन्सल्टंट जे हिशोब दिता ते सदांच डबल आसता. हांव खुद्द मुख्यमंत्र्याच्या ज्या हातून बस स्टँडाचें काम चालू आसा ते GSIDC करता. 28 कोटीचो एस्टिमेट जेन्ना म्हजे कडेन पावलो एज ए ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आय हॅव रिड्यूस टू 17 करोड. लक्षांत दवरा फ्रॉम 28 करोड. ते आसा म्हजे कडेन फायलूय दवरल्या आमी आनी सगळे दवरिल्ले आसा. 28 कोटीचो एस्टिमेट ऑफ कन्सल्टंट आय हॅव रिड्यूस टू 17 करोड. म्हणजे कन्सल्टंट कितें करता तें आन्सर एका शब्दांत दितलो. दुसरो आसा PWDचो एस्टिमेट 45 कोटीचो केल्लो. थंयचो बस स्टँड एट वास्को. तुमी तांकां विचारा हें खरें काय फोट म्हणून. 45 कोटीचो केल्लो. तो बस स्टँड कन्सल्टंट अपॉयंट करून GSIDCन 90 कोटी केला. ताचें टेंडर काडलां आनी तो कंप्लिटूय जालें. हे दोनूय कंप्लिटूय जायना कित्याक? सरकारा कडेन पयशे ना. हो एक गजाल. जी कामां हांवें हाडिल्लीं फॉर एग्जाम्पल जो GSIDC जो रस्तो करता आतां जो भितर सरता तो त्या हेका खुद्द मनोहर पर्रीकारा हांवें रिक्वेस्ट केल्लो की तूं जो अटल सेतू बांदला तो आमी घेवन ये. आमी MOST MORTH मिनिस्ट्री सांगुया. पूण मनोहर पर्रीकाराचें थिंकींग वॉज क्वायट हाय आनी त्या खातीर ताणें म्हाका सांगलें की तूं तातूंत पडूं नाका आपूण तो करून घेता. पूण जेन्ना एक स्टेज अशी आयली की गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना आतां कितें करूं. आनी तेन्ना हांवें नितीनजी गडकरीक रिक्वेस्ट केलो की आमकां एटलिस्ट 50% ऑफ द टोटल कॉस्ट आमकां दिवचो. आनी त्या प्रमाणे आमकां 250 करोड गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान गोंय गव्हर्मेंटाक दिले. इतलेंच न्हय आनीकूय गजाल सांगता मागीर. दुसरी गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे जेन्ना पयशे आयले तेन्ना ते योग्य रितीन वापरपाक जाय आशिल्ले. पूण ते योग्य रितीन वापरले की ना हे फायनान्स डिपार्टमेंटूच विचारूंक शकता. तातूंत हांव पडूं शकना. तिसरी गोष्ट जो रस्तो आतां हायवे करता तो हायवे रस्तो जो ब्रीज जाल्या नंतर तो त्या वेळार करपाक नाशिल्लो. तोय ते केन्ना. आनी काही गोश्टी ज्यो आसा त्यो मेंटेनन्स पिरियड आसा. त्या मेंटेनन्स पिरियडाक तांचो जर रस्तो खंय गेलो किंवा ब्रीज प्रॉब्लेम जालो जाल्यार त्याची जबाबदारी त्या डिपार्टमेंटाची आसता. आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी त्या डिपार्टमेंटान त्या वेळार करता.
आज आमकां खुद्द चीफ मिनिस्टरान स्पीच दिल्या पयर बजेट स्पीच तुमकां खबर आसा 2020-21-22 बजेट स्पीचीत ताणें कितें सांगलां की सबंद गोंयांत जे रस्ते खड्डे पडल्या त्या रस्त्याचे खड्डे आमी 4 म्हयन्यांत हॉटमिक्स करून बुजयतले. आतां हो रिटन स्टेटमेंट मेड बाय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इन द हावस. तुम्ही हो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक विचारपाक जाय. तो आन्सर कितें दितो तेंय सांगता कोविडा लागून जावना तसली परिस्थिती तांचे कडेन पयशे ना. अशे कितलेशेच इश्यू आसा जे हांव आतांचे जे फायनान्स बजेट आसा त्या दिसा हांव मांडटलो. तुमी आयकात. खूब जाणां जर कळना जाल्यार म्हाका येवन पर्टिक्युलरली बरोवचे पयलीं विचार. कारण लोकांक चूक वचपाक जायना. लोकांक सारकें वचपाक जाय. कोणाकूय वार्ताहराक जर कळना मिडियाक कळना जाल्यार ताचें स्पश्टीकरण म्हाका पर्सनली येवन विचारलें जाल्यार हांव तें स्पश्टीकरण दिवंक शकता अशी म्हाका खात्री आसा. आनी त्या खातीर तें येवन विचारा. अशे खूब इश्यू आसा जे गव्हर्मेंट नवरोवाक उजरो वापरता. गव्हर्मेंट आतां लाडली लक्ष्मी दिली. 17 पयलींची लाडली लक्ष्मी कित्याक दिवना? 17 पयलीं भारतीय जनता पक्ष नाशिल्लो सरकार कोणालें सगळें. 17चे तुमी हे कित्याक दामून दवरले? 16-17 आनी दामून बॉक्स करून दवरलां. डायरेक्टराक विचारा वचून ते सांगता तें हांव खरें काय म्हणून. लाडली लक्ष्मी दिता आसा आज लाडली लक्ष्मी चली भुरगें जाले ती लाडली जाली आमची आनी आजून तांकां पयशे मेळना. हें कित्याक हें विचारात. सिनियर सिटीजनाक पयशे मेळना. कलाकारांची आज मंत्री 10,000 रुपया दिता. म्हाका सांगा कलाकाराक 10,000 गेले 2 वर्सां कलाकार बंदक आसा. जी संस्था ही नाटकां काडटा ताका 5 लाख रुपया दिवपाक जाय. संस्था जी नाटक काडटाली आनी सगळ्याक पोसताली तांकां 5 लाख दिवपाक. दिग्दर्शक त्या नंतर जो रायटर आसा तांकां कमीत कमी 1.5 लाख रुपया दिवपाक जाय एका नाटकाचेर. जे कलाकार आसा तांकां कमीत कमी म्हयन्याक 4,000चे पॅकेज दिवपाक जाय. आज 2 वर्सां जालीं हे कलाकार बेकार आसा. 48 दिसांचे 2 वर्सांचे पॅकेज तांकां म्हयन्याक कमीत कमी 4,000 दिवपाक जाय. 10,000 रुपया दिवन तांची दवळवणी करता. तुमची परिस्थिती कितें आसा? मिडियाची परिस्थिती कितें आसा? मिडियाचो जो पगार आसा वर्तमानपत्राचे जे हे आसा तांचो पगार कमी केला काय ना? हांव उलयतां खरें काय हांव उलयतां वोट तुमकां कितें दिलां? हें सरकार कितें करता? सरकारान आमी 100 कोटी रुपया मागिल्ले. हे जे बारीक घटक लोक आसा ज्यांचे लॉस जाला आमी ऑपोजिशन म्हणून आमी सगळ्यांनी 100 कोटी मागिल्ले. हे 100 कोटी तुमकां दिवपाक कितें जालें? तुमचे कडेन कित्याक जायना? आनी व्हडले तुमी उलयता. आज काल तुमी आनी एक सांगता हांव ते विधानसभेन काल कमर्शियल टॅक्स बिल्डींग ओपन केली. ही कमर्शियल टॅक्स बिल्डींग दिले कित्याक जाली? PWDन हे सगळें फ्रेम स्ट्रक्चर बांदिल्लें. हें तुमकां खबर आसा? ही ऐन त्या वेळार PWDच्यान काडली आनी GSIDसाचेर कोणी दिली? कित्याक दिली? आनी GSIDचो जो जितलो PWDचो खर्च जावनाशिल्लो तितलो GSIDचो खर्च जाला. सादी कला अकादमी 39 कोटी रुपया कला अकादमीक जाय. तुमी विचार करा. हे कन्सल्टंट कितें करता तें सांगता हांव तुमकां. कितें तुमी कन्सल्टंटा वयल्यान उलयता. 39 कोटी हे कला अकादमी कितें करता? ते रुफींग करता आनी खंयचे जे बरें उदक भायर सरता तें स्ट्रेंथनींग करता. तेका स्ट्रेंथनींग ऑफ कला अकादमी करपाक 39 कोटी कोणी आसचो ना. हेचे सारके अशे खूब प्रश्न आसा. आमचो बाणस्तारी मार्केट 12 कोटीचो प्रोजेक्ट ST फंडांतल्यान वापरता. STचे कोण लोक थंय आसा म्हाका सांगात. आनी हें उलयलें जाल्यार आमी वायट जाता. STचे लोकूच ना थंय. थंय जे बाजारात लोक बसता ह्या शुक्रारा वचून पळयात तुमी. आनी ते पिक्चरां काडा आनी हाडून दाखया म्हाका. कोण बसता ते भायर बाजारात? म्हणजे तुमकां कळटलें थंय गोंयकार कितले आसता आनी गोंया भायले कितले आसता हें पळयल्यार 80-10% आसता. 80 भायले लोक. हांव अशें म्हणना तांकां बाजार जाय पूण तो ST फंडांतल्यान न्हय. तांकां बाजार पणम महामंडळांतलो किंवा पंचायतींतल्या फंडांतल्यान तो बाजार दिवपाक जाय. पूण हें जेन्ना फायनान्स डिपार्टमेंट पळयना आमी उलयतले विधानसभेंत. आमी ओगी रावचे ना. कारण हो पयसो लोकांचो तुमचो आमचो. ह्या पयशांक आमी योग्य रितीन हाताळपाक जाय. त्या खातीर आमचो तो प्रयत्न. ओके थँक्यू.